मोगाच्यानो सुटका आनी आशिर्वाद ह्या कार्यक्रमांत तुमकां स्वागत करता. ह्या कार्यक्रम जायते तेंपान तुमी पळयत येतात. ह्या कार्यक्रम तरी सुमी तुमचे कडेन उलयला देवाच्या उतरा दोरी. देवाचे उतर तुमी समजून काण गेल्यात. बरे वायटाचे समजून तुमकां ह्या उतर दोरी मेळ्ळा आनी देवा तुमकां आशिर्वाद केलो. जायतल्या तरांची आशिर्वाद तुमच्या कुटुंबात देवन आयल्यान खंडीत हांव पातयेता. आजय देव तुमचे कडेन उलोवंक आशेता. सुमी केदां उलोवंक आशेता. आपल्या भुरग्यां कडेन उलयता तो. त्या पासून आमी मागणें करया. मोगळा बापा तुका हांव अर्गां दितां. होगळा भितर समया तूं बरो देव जावन आसाय. तुज्या भुरग्यां कडेन सदांच तूं उलोवचो देव जावन आसाय. हे घडयेर समया तूं उतर तरी उलय म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. तुजी कृपा तुजी ससाय जाय समया. ह्या भुरग्यांक तुजी सहाय जाय. पवित्र आत्म्यान तूं सहाय कर म्हण मागता. हांची काळजां ओपन कर म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता समया. समया हर एक उतर ताच्या काळजांत रावन समया आनी हे फळ दिवन म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. आमेन. रोमाकाराचें पत्र 8 अध्यायांत 9 वळ. देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे ती जियेता वय जाल्यार देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे ती जियेता जाल्यार वय जाल्यार आसा जाल्यार तुमकां आसा म्हण स्पश्ट गुत्ता जाल्यार तुमी रक्त मासाच्या अपेक्षा प्रमाणे न्ही. रक्त मासाच्या अपेक्षा ना. ही कुडीच्या वण्ण्या प्रमाणे न्ही. कुडीच्या न्ही बगार पवित्र आत्म्याच्या कुशा प्रमाणे जियेतल्यात. समजलें म्हण दिसता. एका वेळार पवित्र आत्मा तुमचे भितर आल्यार वय म्हण आसल्यार तुमी रक्ता मासा प्रमाणे जियेनात. हे कुडीन सांगले प्रमाणे तुमी जियेनात म्हणून देवाचे उतर सांगता. कूड कशी सांगता. कूड तें कोर हें कोर म्हाका आज तें जाय आज हें जाय. कुडीक खुशी. कुडीन सांगले बरें आयकोवचें. आज कूड म्हणटा तेशें जाय म्हाका. आज कूड म्हणटा येशें जाय म्हाका. आज म्हाका खुशी जायचे. आज म्हाका पार्ट्याक वचचे. आज म्हाका गम्मत करीचे. आज म्हाका नाचाचे. हें बरं कुडीचें काम. आज म्हाका कुडीची वण्णी येता. हें बरं कुडीचें काम. आज म्हाका पियेचें. हें कुडीचें काम. आतां इल्ल्या वेळान म्हाका कळ्ळें तो सिगरेट इल्ल्या वेळान पी सिगरेट ओडीचे. हें कूड सांगता. कूड कितें सांगता. कूड म्हणटा आहा तुजे भितर बल्लो भरलां तें सांग दुसऱ्यांक. दुसरें नांव पाड करचें. हें कूड सांगता. थंय वचूं हांगा वचूं कूड सांगता. कुडीवर म्हण जिवनचें. कित्याक ताका आत्मो भितर आसा म्हण गुतूच ना. देवाचो आत्मा आसा म्हण गुतूच ना. खाली ताचो आत्मो मात्र भितर आनी जंवसाराक कनेक्ट जाल्ले मात्र आसा. तेन्ना कूड कशी सांगता. रक्त मास कशें सांगता. रक्त मासाची कूड. देवाचे उतर म्हणटा रक्त मासाची कूड सर्गार जाव आसना. त्या पासत हांगा देवाचे उतर म्हणटा बागार पवित्र आत्म्याचे खुशे प्रमाणे. पवित्र आत्मा काय आशेता. होली स्पिरीट पवित्र आत्मा खुशी कितें आसा ती पयली समजून काडूंक आसा. पवित्र आत्म्याक खुशी समजून काडलें जाल्यार तुजे भितर तो आत्मा फुल्ल भरून आसाचे. तुवें बोर्न अगेन जावंक आसा. तुवें परत्यान जल्माक आसा. केदां तूं परत्यान जल्मताय गी नव्यान जल्मताय गी तुजें पोरणे आलें. तुजो पोरणो तुका तुज्या आत्म्याक धरून दवरलो तो खोटो तो सोडून वता आनी परतें कशें आदामा कडेन काळजांत कनेक्ट जावन आसलो गी आत्मो तो जियेता भितर. ते जाणां तुका पवित्र आत्म्या प्रमाणे जिवंक जाता. होली स्पिरीट व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. पवित्र आत्म्या जिवंक जाता. तूं पवित्र आत्म्यान जियेता जाल्यार एन्जॉय करूंक जाता तुका. कोल एन्जॉय आत्म्याचें एन्जॉय. पवित्र आत्म्यान वताय की दोनांय तूं गितां गाताय. आत्मीक गितां आराधन करताय. देवा स्तुती करताय. हात उबारताय नाचताय ताळये पेटयताय देवा मुखार. तुका पवित्र आत्म्यान तुवें बरचें. पवित्र आत्म्याची खुशी पाळची. पवित्र तूं म्हणटा हळे आज हांगा वच ताका सुवार्थ सांग हाका सुवार्थ सांग अशें कर तशें कर मागणें कर अमके बसत मागणें कर. अमको कश्टार आसा अमको समस्यार आसा ताचे बसत मागणें कर. हळे अमको नाशाच्या वाट्यार आसा ताचे बसत मागणें कर. देवाच्या सान्निधीर बस. कोणाचें काम तें. पवित्र आत्म्याचें काम. पवित्र आत्मा सांगता तशें जिवचें. पवित्र आत्म्या कसो सांगता तूं जियेचें जाल्यार तो संतोशांत आसतालोय उल्हासांत आसतालोय. कितलो लोक आज बेजाराय
मोती समाधानांत ना समाधान म्हणल्यार ताजे जिवितांत ना ती समाधानाक ते सोदचें ताणें सोदून वचें खंय मेळटा समाधान खंय म्हाका मेळटा समाधान खंय संतोश मेळटा संवसारान दिवचो जेवसरान दिवचो समाधान थक्क मट्टा मात्र इल्लो वेळा खातीर मात्र ताची समाधान ती दिवची लेकीन देवान दिवचो देवाच्या पवित्र दिवची समाधान ती परमनंट जावन आसा तूं केदोळोय संतोश भरीत तितूंत आसताय उल्हास भरीत केदोळाय देवाचें उतर वाचूंक आशा येता केदोळाय देवाचें उतर तोंडांत आसता केदोळाय तूं एकदम स्पिरिटान आत्म्यान बरोवन आसताय संतोश पवित्र आत्म्यार म्हण जिवोवचें खंय वता जाल्यार पवित्र आत्म्याक विसारचें पवित्र आत्म्या म्हजे भितर आहल्या पवित्र आत्म्या हांवें अमक्या जाग्यार वच येत गी हे येत गी अशें पवित्र आत्म्याचें जिवोवचें होली स्पिरीट पवित्र आत्मा जेजू म्हणून हांव वता आनी पवित्र आत्मा तुमकां मदतदार धाडटलो म्हणून तो मदतदार आतां संवसारांत आसा लेकीन संवसारचो लोक ताका वळखना पवित्र आत्मा कितें म्हळ्यार संवसारच्या लोकांक गुर्तुना होली स्पिरीट काले म्हणून गुर्तुना ताका मानींग दिनात खंयचें येना मनशा पुताचे विरुद्ध उलयल्यार काल जातालें तुमकां भक्षण आसतलें लेकीन पवित्र आत्म्याची निंदा करता जाल्यार तुमकां भक्षण आसचें ना म्हूण पवित्र आत्मा व्हेरी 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 इम्पॉर्टंट आज पवित्र आत्मा हर एका मनशाक गरज आसा आत्म्यान जिये जाल्यार पवित्र आत्मा तुका जिवंक शिकयता मुखार जावचें तुका कितें जाता तें सांगता तुका एक्सिडेंट जावचें सूख येता तुका समस्या जावचें सूख येता पिडा जावचें सूख येता तुका कित्याक पवित्र आत्म्यान जियेताय तूं कुडयोर म्हयने जियेनाय कुडयोर म्हयने जियेतलो कुडी खुशी करूंक जियेता एकडो कुडयोर म्हयने तो जियेता जाल्यार तो खंय गेल्यार सांगूंक जायना ताका एक्सिडेंट जाता काय म्हण सांगूंक जायना जावंक की आसा समस्यार पडोंक आसा ताचेर समाधान आसना कित्याक तो पवित्र म्हण जियेना कुडयोर म्हण जियेत येता रक्तमसार म्हण जियेत येता ताचे कडल्यान काल येता समाधान आसना पिडा आसता आज खंयचो डॉक्टर फाल्यां कोणतो डॉक्टर खंयचे व्हडलें हॉस्पिटल मेळटा खंय फुल्ल चॅकअप करतात ती धांवता खंय बरो डॉक्टर आसा खंयच्या गांवांत आसा कितले पयशे लेपण करून वता कित्याक रक्त मसार म्हण जियेत येता आसा पवित्र म्हण जियेना कित्याक खंय वचूंक तयार कितले पयशे दिवंक तयार ना ती मागणें आसा अमके कडेन मागणें चलता आसा तें नाका कित्याक रक्त मतार म्हण चलता आसा किंयाळे ती देवाचें उतार मेळटा समयाचें उतार मेळटा आसा तें नाका कित्याक ताका कूड सोडना कुडयोर म्हण जियेत येता कूड सांगता कशें जियेत येता तो आत्म्यार म्हणजे आत्म्यारूय जियेत जाल्यार ताका तान आनी भूक आसता आज मोगाचें देवाची उतराची तान जायचे त्या पासून जेजू म्हणटा तान येतालो न्हू म्हजे सरशेन येया शिकाऱ्या गांवांतची स्त्री येता उदक काडूंक येता दनपाराच्या वेळार उदक काडूंक येता पिवोवचें उदक कुडीक पिवंक उदक व्हरूं येता सोमी ती आसता सोमी तिचे कडेन उदक विचारता म्हाका इल्लें पिवंक उदक दिशी की ती म्हणटा तुमी येवदी जावन आसात हांव समार्याकार जावन आसा हांवें दिवचें उदक तुमी कशें पिवचें तुमकां आनी आमकां येना भेदभाव आसा उलयणें ना समार्याकार म्हळ्यार इल्लें सकल्या स्थितीची कशें तें जेजू म्हणटा तिका हांवें दिवचें तूं उदक पियेशी जाल्यार तुका सस्नाकी तान लागची ना समजून काडया अवतार हांवें दिवचें उदक हांव पिवंक दिन जाल्यार तुका सस्नाकी तान लागची ना म्हणटा अशें ती तुजे कडेन कोळसो ना म्हणटा ती खंयचें ना तुवें कशें दोरी ना तुजे कडेन तुवें कशें उदक दिवचें म्हाका कशें उदक दिवचें वचून तुज्या घोवाक आपण हाड म्हणटा म्हाका घोव ना म्हणटा 5 साण जाले तुका आतां आलो तुजो घोव ना ती शॉक जाता म्हाका आतां पिवंक उदक जाय म्हणटा ती पिवंक ताका उदक जाय आतां शॉक जाता ती तिचे पास्ट लायफ सांगून सोडटा जेजू तिच्या जिवितांत कितें जालां घेवन हें देवाचें उतार देवान तिचें उदक जावन आसा
ती धांवता स्त्री धांवता धांवन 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 ताच्या गांवांत सगळ्यांनी सांगता सम्या अशें सांगता ती परगट करता कित्याक सम्यान दिवची उदाक जावन आसा ती तान तिचे भितर येता तिचे भितर काय आयलें तान आयली धांवता ती तिच्या हडल्यांत गिडल्यांत सांगता वचून मातशें आयला सम्या आयला एक प्रवादी आयला म्हणटा तांकां गुत्तू ना ती मुखार तुमी ती म्हणटा सोमी ती काय म्हणटा सम्याक तुमी खरो आराधन करचो सायम येतलो म्हणटा सोमी खरो आराधन करचो वेळ येतलो खरो आराधन करचो वेळ येतलो म्हणटा सोमी ती पळया ती म्हणटा तुमी गुड्यार सम्याक म्हणटा तुमी देवळांत आराधन करचें तुमी आमी गुड्यार आराधन करचें ना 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 आयला टायम आयला कित्याक खऱ्या काळजांत आराधन करचें आत्म्यांत आनी सतांत आराधन करचें टायम आयला आज आत्म्यांत आनी सतांत देवाक आराधन करूंक आसा देव म्हणटा उमकींत पर्जा जाय म्हणून एक तयार करतात आसा देव आराधनांनी स्तुती करची पर्जा जाय म्हणून देव तयार करतात आसा कित्याक देव आत्मा जावन आसा तुमी आत्म्यांत आनी सतांत आराधन करचें म्हणटा आत्म्यांत चलचें म्हणटा आत्म्यांत आराधन करचें म्हणटा आत्म्यांत स्तुती करचें म्हण देव आशेता ताच्या भुरग्यांनी हांगा देवाचें उतर काय म्हणटा बगार पवित्र आत्म्याचे खुशेवर म्हणे जिता आनी ताचे ती देवाचो आत्मा ना एक वेळ पवित्र आत्मा म्हण जियेना जाल्यार ताचेर देवाचो आत्मा ना देवाचो आत्मा ना जाल्यार मोगाच्यानो देवाचो आत्मा ताचे भितर ना जाल्यार जाल्यार खंयचो आत्मा ताचे कडेन दोन आत्मे आसा जे दोन आत्म्या तातूंत एक आत्मा भितर आसा जे एक जेवसराचो आत्मा ताच्या आत्म्या सांगता मेळोन आसाचे एक देवाचो आत्मा ताच्या आत्म्या सांगता मेळोन आसाचे देवाचो आत्मा ना म्हणटा ती देवाचें उतर म्हणटा आनी जाचे ती देवाचो आत्मा ना तो क्रिस्ताचो न्ही कोणा भितर देवाचो आत्मा ना तो क्रिस्ताचो न्ही म्हणटा परते देवाचे उतर वाचया आमी मुखार आनी क्रिस्त तुमचे ती जियेता वय जाल्यार क्रिस्त तुमचे ती जियेता वय जाल्यार निजाक क्रिस्ताचो आत्मा तुमचे ती आसा जाल्यार क्रिस्त तुमचे ती जियेता जाल्यार क्रिस्ताचे गुण तुमचे ती आसा जाल्यार क्रिस्ताचो स्वभाव तुमचे ती आसा जाल्यार ती म्हणटा जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या जाल्यार तुमची कूड एक वेळा पातकाच्या अंतू मेल्या जाल्यार कूड ती पाता कर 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 ती कूड मेल्या जाल्यार तरी देवा ते तुमी नितीवण जोडलां देखून तुमी बोन एगेन जाल्यार देखून सम्याक तुमी स्वीकार केला देखून सम्याच्या आत्म्याक तुमी भितर दवरला देखून सम्याक तुमी स्वीकार केला देखून सम्याक भितर दवरल्यार सोमी भितर आसल्यार देखून आत्म्यांत तुमकां जिवचे सकत जाता आत्म्यांत तुमकां जीव दिवची सकत जाता देवाचो आत्मा तुमकां जीव दिता तुमच्या कुडीक जीव दिता आत्मा देवाचो आत्मा तुमकां म्हळ्यार आतां मनीस कुडींत पिड्यांत आसा म्हणचीत कुडींत वळवळटा म्हणचीत देवाचो आत्मा जीव दिता अर्थ करगण घ्या देवाच्या आत्म्याच्या जिवांत तो जीव तुजे भितर आयल्यार पिडा धांवता समस्या धांवता तुजी दूख धांवता आतां तुज्या पांयांत दूख आसा म्हणचीत देवाचो आत्म्याचो जीव तुजे भितर येवंक आसा तुजे भितर येवंक आसा हे सिक्रेट पळया आत्मा जीव दिवंक शकता तितल्यान न्ही जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयल्लो देवाचो आत्मा जेजूक मेल्ल्यांतावन उठयल्लो देवाचो आत्मा जेजूक कोणें उठयल्लें देवा बापाचो आत्मा जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयल्लो आत्मा जेजू मेल्लो तो फोंडांत आहलो देवा बापाचो आत्मा आयलो ताका जिवांत उठयलें कोणें उठयलें आत्म्यान उठयलें त्या आत्म्यांत उठयलें
सकत फोंड फातर बुसळ्ळो म्हणटा समी फोंडांत आलो देवाचो आत्मा येवन समियाक फुटयतना भूकंप जाले म्हणटा फातर बुटलो म्हणटा फोटलें म्हणटा फुटोन देवाचो समियाक जिवान तोटेल्लो आत्मा तो हांगा देवाची तर म्हणटा जेजूक मेल्ल्यान तो जिवान तोटेल्लो आत्मा तुमचे ती जियेता वय जाल्यार समियाक जिवांत उठेल्लो आत्मा तुमचे ती जियेता वय जाल्यार पळया देवाक समियाक पुनरुत्थान केल्लो आत्मा आमचे ती आसोंक आसा पळया वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठेल्लो देव त्यात आत्म्या उदेशी तुमकां विनाशी कूड नव्या जिवीत भरतलो ही मेल्ली कूड नवा जिवितान भरतलो तो आत्मा जीव दिवंक शकता मेल्ल्या कुडीक देव आत्मा जीव दिवंक शकता पुनरुत्थान सम्याक पुनरुत्थान केल्लें तो आत्मा तुजे भितर आयल्यार तुज्या मेल्ल्या कुडीक जीव दिवंक शकता म्हण देवाचे उतर सांगता कितलो इम्पॉर्टंट जावन आसा आत्मा देवाचो आत्मा पवित्र आत्मा कितलो इम्पॉर्टंट होली स्पिरीट व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आज होली स्पिरीट काक भायर दवरला होली स्पिरीट भितर आसूंक जाय आत्मा भितर आसूंक जाय पळया परते 12 वर्षां आमी तर भावानो आमी कोणी पूण रक्त मांसाच्या अपेक्षे सरी जाल्यार जियेताचे कोण वय कित्याक रक्त मांसा प्रमाणे जियेतात जाल्यार आमी मरतले पूण आत्म्या वरवीं आमकां रक्त मांसाच्या खोट्या करण्याक नाश करता जाल्यार आमी जियेतले आतां 14 वळ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट समा आयकोन काणी हे 14 वळी 14 अध्याय वाचता ती तुमी आयकोन काणी घ्या जाका देवाचो आत्मा चलता वय जाल्यार देवाचो आत्मा पुनरुत्थानाचो आत्मा समियाक पुनरुत्थान केल्लें समियाक जिवंत केल्लो आत्मा तुजे ती जियेता जाल्यार तुजे ती आसा जाल्यार तुजे ती वय आसा जाल्यार तुका षष्ठ गुत्त आसा तुजे ती आसा जाल्यार ती देवाची भुरगीं ती कोणाची भुरगीं देवाची भुरगीं जावन आसात आत्म्यान आमकां चलयचे आत्मा आमचे भितर आसाचे देवाचो आत्मा आमचे भितर आसा ती मात्र देवाची भुरगीं म्हणटा देवाचो आत्मा कोणा भितर आसा की ती देवाची भुरगीं ती देवाची भुरगीं कळ्ळें देवाचो आत्मा तुजे भितर आसल्यार तुजो गूण देवा बरीत आसता सम्या बरीत गूण आसता सम्याचो स्वभाव आसता बरें उलयताय तुज्या कडेन मोग आसता संतोश उल्हास कालतेपण सगळें आसता दया आसता कित्याक देवाचो आत्मा चलयत येता आसा आज मनशाक खंयचो आत्मा चलयत येता आसा खंयचो आत्मा चलयत येता आसा ताका एक खोटो आत्मा तेजे भितर आल्यार तो म्हणटा थंय वचू हांगा वचू त्या बाराक वचू थंय वचू हांगा वचू म्हणटा खोटो आत्मा तो खोटो आत्मा ताका चलयता जाल्यार खोट्या आत्म्याचे तो अभिशेक काण घेता जाल्यार खोटो आत्मा ताका बोल दिता ताका सक दिता ताका राग अडयता ताका नवी नवी आलोचन दिता ताका क्रिमिनल आलोचन दिता ताका झगड्याचें आलोचन दिता खोट्या दिश्टीर पळोवनचें आलोचन दिता ताका तें कोर हें कोर म्हणलें आलोचन दिता ताका कित्याक खोटो आत्मा देवाचो आत्मा ती आलोचन दिना देवाचो आत्मा दयाळ जावन आसा मोगाळ जावन आसा खालतो जावन आसा देवाचो आत्मा देवाच्या आत्म्यार म्हणून चलतात जाल्यार तुमी देवाची भुरगीं आज देवाची भुरगीं जाल्यार काय जाचे देवाचो आत्मा आमकां चलोवन राजे आज देवाचो आत्मा आमकां चलयता जाल्यार आमी देवाची भुरगीं षष्ठ जाल्यार आमी देवाची भुरगीं आमी रक्त चलना आमी देवाची भुरगीं आज देवाची भुरगीं जाल्यार देवाचो पवित्र आत्मा आमचे वास्त करचे देवाचो पवित्र आत्मा वास्त केले जाल्यार तुका कळटा देवाचो आत्मा आमचे भितर आगी या जंवसराचो आत्मा आसा गे भितर म्हण देवाच्या आत्मा हांगा देवाचे म्हणटा भुरगीं कित्याक आमकां मेळ्ळो आत्मा आमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बिया बरीत जिवंक तुमकां व्हरून पावयना आमकां मेळ्ळो आमी बोनेक घेवन जातना देवाचे आत्म्यांत आमी भरता हो म्हजो मोगाचो पूत म्हणटा समी जेजू क्रिस्त ती पयस्तान काण
उदका येवन यर्दान न्हंयत जो बाप्तिसाले घेता पयसतान काण घेता बुडोवन वयर येतना वो म्हजो मोगासो पूत जावन आसा हाका हांव मानवला वो म्हजो मोगासो पूत जावन आसा म्हणटात हाका हांव मानवला आज तुवें पयसतान काण घेतना तुवें बुडोवन पयसतान काण घेता वो म्हजो मोगासो पूत म्हणटा वो म्हजो मोगासो पूत हांव हाका मानवला म्हणटा कित्याक कित्याक देव आशेता देवाचो आत्माचे भितर आसा जे आत्म्यान चलजे म्हण देवाच्या आत्म्यान चलजे आनी सत्यान चलजे म्हण म्हजी खुशी पाळीजे म्हाका समजून काणजें आनी देवाचे तर म्हणटा सोम्याक समजून काणोवचेंच इटर्निटी सस्ताचें जिवीत सम्या समजून काणूंक आसा समजून आत्मो जाय आमकां भितर आज भितर देवाचो आत्मो आमकां चलयता जाल्यार हे पयत पुस्तकाचीं हर एक उतरां तुका समजतात समजले तुजे आत्मीक दोळे ओपन जायचे देवाचो आत्मो तुका आत्मीक दोळे ओपन करता तुजे आत्मीक दोळे ओपन करता आत्मीक संवसार पळोवंक जाता तुका ना जाल्यार तूं स्वाभावीक संवसार पळयता तसाय जो दिसता तुका ते पळयत आसताय काले दिसता समस्ये ते समस्ये हे समस्ये ती पिडा हे भे ते जेवसारचें एक तंत्र जावन आसा जेवसाराचें बोर्ड सोम्यान मोड उडयलां ऑलरेडी कुर्सार मोड उडयलां ताचे कडेन बोर्ड ना ताचे कडेन हात्यार ना सकत ताचे मोडल्या आमच्या सोम्यान मोडल्या सकत ताचे मोडल्या ताचे कडेन आसा म्हळ्यार आतां पोटी आसात ती पोटी काडून सगळ्या संवसाराक तो गुंडेत आसा सगळ्या संवसाराक गुंडेत आसा त्याच्या पोटयांनी हांव तो राय हांव तो दोनी हांव तो संवसार सोमी म्हणटा सर्गाची आनी संवसाराची ऑथॉरिटी म्हज्या हातांत आसा विगात म्हज्या हातांत दिला बापान ऑथॉरिटी जेजूच्या हातांत जेजून कोणाक दिला आतां तितली ऑथॉरिटी मनशाक दिल्या देवाच्या भुरग्यांक दिला पवित्रत्मान कोण भरल्यांत पवित्रत्मान अरमणे कोण चलतात ती नव्यान कोण जल्मेल्यांत तांच्या हातांत आसा ती सावी तूं कितें संवसारांत बांदतलो गी तें सर्गार बांदून आसतलें कितें संवसारांत तूं सुटयतलो गी तें सर्गार सुटून आसतलें कोणाक म्हणटा देवाच्या आत्म्यान चलतल्यान आज देवाचो आत्मो व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आमकां देवाचो आत्मो जाय देवाच्या आत्म्यान आमकां चलयचें चलोवन उरचें देवाचो आत्मान करेक्ट योजन दिता तुका करेक्ट सांगता कितें जाय जें खंय वचचें कालें सगळें देवाचो आत्मा कळीत करता आज मोगाचें न्हू देवाच्या आत्म्यार म्हणून चलचें आमी 8व्या अध्यायांत 14 ओळ वाचात आमी कोण कोण आत्म्यान चलोवन वतात ती देवाची भुरगीं उरलीं न्ही ह्या उतरार म्हणे आमी चिंतचे जाल्यार आत्म्यावर म्हण चलोवन वरतालीं देवाच्या आत्म्यावर म्हणे दोन आत्म्यात एक जेवसराचो आत्मो एक देवाचो आत्मो जेवसराचो आत्मो सगळें पाडतालोच्यान पाड करता तुका कुडीची वडणी रक्ताची वडणी सगळें हो देवाचो आत्मो हो देवाचो आत्मो न्ही हो जेवसर आत्मो लेकीन देवाचो आत्मो तुका मोग संतोष कालतेपणू बरें काम बरी दिश्टी समाधानान जिवचें ह्यो देवाचो आत्मो खोटो आत्मो तुका सगळें खोटें काळो कशें सकत त्या बसत आमकां खंयचो आत्मो चलोवन व्हरता एक देवाचो आत्मो आमी चलोवन व्हरल्यार आमी देवाची भुरगीं जावन आसा कन्फर्मेशन देवाची भुरगीं आमी कित्याक देवाचो आत्मो आमकां भितर हांव म्हाका गोत्ता पुनरुत्थानाचो देवाचो आत्मो देवाक जिवंत केल्लो आत्मो म्हजे भितर आसा म्हूण तुका खंडीत करता जाल्यार देवाचो आत्मो तुका चलयता जाल्यार तूं देवाची भुरगीं जावन आसाय तूं देवाचें भुरगें जावन आसाय तूं देवाचो भुरगो जावन आसाय त्या बस काल जाय आमकां देवाचो आत्मो भितर आमचे देवाचो आत्मा कित्याक तुजे भितर रावंक कशें येता खंय देवाचो आत्मा रावना खंयच्या बिल्डिंगाचे भितर रावना खंयच्या गाड्या देवाचो आत्मा ना काल तुजे भितर रावंक आसा तुजे ती जी येता तुजे ती तो वता तूं खंय वता गे ती येता तूं खंयच्या गांवां वता गे देवाचो आत्मा येता तो तुजे ती दिवंक तुजे ती खुशी रावंक कशें येता खुशयेन रावंक कशें येता देवाचो आत्मा कोणा भितर ती खुशयेन आसतात संतोशान आसतात मोगाच्यान देव तुमचो मोग करता जेजू तुमचो मोग करता ह्या उतर धरून देव तुमकां आशिर्वाद करून मागणें करी बापा तुका अर्गां दिता तुजी भुरगीं तुजें उतार सम्या आयकलीं तुज्या आत्म्या शांत दी आयकल्या सम्या आनी तुवें काकोळती केल्या खातीर अर्गता मर्शिद केल्या खातीर अर्गता हांगा रायट डायरेक्शनान तूं चलय सम्या आत्म्यान चलय म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता सम्या आज
देवा सस्तनाचें जिवीत तांकां तुवें दिलाय, एक वाट दाखयल्या सम्या जिवंक देवाचो आत्मा हांकां चलोन म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना मागता सम्या. हांकां हांव आशिर्वाद करता सम्या. जावंक पुरो उतराची जाणवाय नासतना कश्टार आसूंक पुरो, समस्यार आसूंक पुरो, पिड्यार आसूंक पुरो, येत्त कडेन देवाच्या आत्म्यान टच करता आमकां आपड खंयच्या भागार ती तांकां गूण ताची सकत जाय की सम्या ती गूणची सकत ती आपण तांकां गूण कर म्हूण मागता सम्या. त्या दुखेंत त्या कश्टांत सुटका मेळोन हांकां म्हूण मागता. हांकां हांव आशिर्वाद करता, म्हाज्या घराण्याक आशिर्वाद करता, म्हाजें काम म्हाका आशिर्वाद करता, म्हाज्या बिजनसाक हांव आशिर्वाद करता सम्या. ही आशिर्वाद जावन मागता. तुज्या संतोशान जिवंक सहाय करून मागता. बापा आमच्या मागणें आयकलें सम्या. बरी एक मान महिमा तुका येता. बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या येवचें आमेन. हें कार्यक्रम पडल्यार देव तुमकां बरें करूं. आमेन.